आधीच जमीन पिडेस्त आशिल्ल्या सुरेश तळकटकराच्यो काजी लासपाचो प्रकार तिसरे खेप घडला। ताचेर हल्लेय जाल्यात। या फुडें ताच्या जिविताक कितेंय जाले जाल्यार तेका पेडणेच्या पुलिसांक जबाबदार धरतले। जीवाक धोको आशिल्ल्या मोपाच्या शेतकाराक न्याय मेळोवन दी, काँग्रेसीन पेडणेच्या नव्या डिवायएसपीक सांगला। सुरेश तळकटकराचे घर मोपा विमानतळाचे बळीत हल्ला। तेका घराचे 3.5 लाख मोबदलो दिवपाक केल्लो, पण तेणे तो खूपच कमी म्हण घेतलो ना खंय। तेच्यो काजी लासपाचे प्रकार घडपाक लागल्यात। जे दिसा तो खंय ना खंय कागाळ करता ते राती ताच्या काजीक उजो लागता। या फुडली जबाबदारी पेडणे पुलिसांनी घेवची पडटली अशें म्हणत काँग्रेसीन आयज रीतसर पेडणे पुलिशेंत कागाळ नोंदयल्या। सुरेश तळकटकराक हेच्या फुडें कितें जालें, रातचो जर तेका कोणी हाडून मारलो, तेका वतात थंय मारीत आहा कोण आनी तेजो जर जीव जालो गेलो आनी कोणी मारले आनी तुमी जर एक्शन घेवंक ना तेजेर, जाल्यार हांगाले पेडणे पोलीस स्टेशन आनी हांगाली एरियेचो जो इंचार्ज जो आसा तेका जबाबदार आसतलो। ह्या जमिनीक सरकारांचो भाव दिवंक जाय तो दिवंकूच ना आनी सरकार सांगता 3 पटींनी पयशे दिला। हांगा येत जाल्यार आतां दिपेशान सांगल्या प्रमाणे एक गाडी पार्किंग करपाक ते 200 रुपया घेता आनी आमचो तेंच्यांनी जागो 30 रुपया 35 रुपया पर स्क्वेअर मिटर तेंच्यांनी जागो कायमचो घेतलेलो आसा। तेन्ना हांव श्रीपाद भाऊ जो आसा, हांव तेका सांगूंक करता, श्रीपाद भाऊ तुका हेजे पयलीं आमी हांगा आयुष्य हॉस्पिटल बांदता आसतना तुका विचारलेलें आनी तूं सांगलेलें हेका तेजो मोबदलो गण दिता म्हणून। आतां कितलीं वर्सां जालीं? जवळ जवळ 8 ते 9 वर्सां जावन गेलीं। श्रीपाद भाऊ तेज्या उपरांत नाच। श्रीपाद भाऊ हांव सांगता, तूं गोंयच्या लोकांक लागून काम करपाक तुका निवडून दिला का आनी कोणाक निवडून दिलेलो आसा? हेजेर पयलीं आमकां तूं स्पश्टीकरण दिवपाक जाय। कित्याक लागून तूं परत दारा येतलो आनी सांगतलो आपूण राम राज्य हाडटा म्हणून। तुमी रामाच्या नांवान जर राज्य करता जाल्यार गरीब लोकांच्या पोटाची तुमी पांय कसो दवरता? आनी सांगला त्या प्रमाणे तळकटकराची थंय कुळाची जमीन आसा आनी ती रितसर कितें काय म्हळ्यार सगळे रिकॉर्ड आहात पंचायतीक आनी त्या भायर फॉर्म बांदून फुटिंगाचेर ताचे हे आसात आनी तो खरो मालक आसा, कूळ आसा। इतल्यान आसून सुद्दां ताचे लोक आतां थंयची जी पळय ऑथॉरिटी आसा, गव्हर्मेंट ऑथॉरिटी आसा, ती कितें एक्शन घेता आमकांय कळना। ताचे पोटा पाण्याचें रोजगाराचें साधन आशिल्लें, तें काजू तो हें करतालो, उगयतालो आनी विकतालो। आमी सातत्यान कितें म्हळ्यार मोपाचे जे पिडीत लोक आसात तांचे फाटल्यान आसात आनी आमी सांगलां की बाबा रे हे लोकांक सामकी तुटपुंजी लँड लुजर जे पळय तुटपुंजी तांकां रक्कम दिले 250 स्क्वेअर मिटर। आतां 1 वर्स जावपाक पावलें, तांकां कसलोच मोबदलो ना। आज PDA आयल्या, जवळ जवळ 8,000 रुपया स्क्वेअर मिटर जमनीचो भाव आयला हांगा। पूण ह्या शेतकारांच्यो जमनी ज्यो काडल्यात पळय न्ही, हे 5-6 पंचायतींनी सातत्यान आमी सांगतात की सरकाराक बाबा तुमी जे मुंबयच्या पार्श्वभुमीचेर जो एअरपोर्ट बांदला त्या पार्श्वभुमीचेर तुमी कितें म्हळ्यार तांकां कॉम्पेन्सेशन दियात। सरकारा खातीर आमी खूब आवडलेले आसा आनी आतां अशें पळोवंक गेलें कितें एक काजीचें उत्पन्न म्हणजे कितें, एक फॅमिली पोसताची आनी ते फॅमिलीक आज तो 3 वर्सां जालीं कोण तरी उजो घालता। तेणी FIR केली, प्रोफेशनल केली आनी खंय केली, तिचेर एक्शन कित्याक घेयना? बरें तिचे घरां मोडली एअरपोर्टा खातीर आनी तरी ताका पयशे मेळना। तेणी करपाचें कितें? म्हाका दिसता तेणी तरी सगळे फॅमिलीक घालून मारपाचें। आमी मुणकार म्हणायचं आमी झगडटा, कुळाचे हितून झगडटा। आमी प्रत्येक आमची गोंयकारांची एक फॅसिलिटी मागूंक सोदता, तुमी आमकां कित्याक दिनात? आनी तुमी कसलेच गोश्टीक हे जे PP कोण येतात, CC कोण येतात तांकां तुमी जमीन दितात आनी जे खरे आयज गोंयकार आमचे हांगासर जे आज्या पणज्यान जे जमिनी कोसोवन दवरलेल्या ताका 1 रुपया मेळना, हेचें कारण कितें? सुरेश तळकटकरान पुलिशेन कागाळ करूनय कोणाचेरच कारवाय जाली ना। ह्युमन रायट्सांतय गेलो पूण कांयच परिणाम ना। ताच्यो काजी लासपाचे प्रकार चालूच आसात। काँग्रेसीन आतां हे प्रकरण हातान घेतला। आयकात सुरेश तळकटकराचे उतफर्के। जीव दिवची पाळी येतली असो प्रसंग इल्लो कोण म्हाका पावना आयज पर्यंत। पुलिसय आयकना, मामलेदार आयकना, डेप्युटी कलेक्टर एक्शन घेयना ती। तू काय करते सध्या? सध्या मी कामाक वयता, कामाक ते हे केशींनी पयशे सोंपयतले काय ते सगळे माझे प्रॉब्लेमच जाला। ती 2 घरां मोडलेली ती तू आसलेलो, ती एअरपोर्टा खातीर मोडलेलें। तुका काय दिवंक ना तेंच्यांनी अजून? ना हायकोर्टान 3.5 लाख काढले, ते घेवंक ना। 3.5 लाख 3.5 लाख फक्त? घर 150 स्क्वेअर मिटर आसले, त्या रातचे येवन मेरल्यांनी तेंच्यांनी ऑफिसरांनी नोटीस मीस काय दिवंक ना। मागीर RTI घालून जेवता नोटीस डेमोलेशन मागला तेव्हा 150 स्क्वेअर मिटर घरां आसलात आयनय मेरली। गोवा 365 खातीर संदीप कामुलकर, जवाहर बर्वे आणि निखिल जल्मी।